भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सणवाराच्या वेळा देवाक आज अर्घा दिता आसतना ह्या सकाळच्या वेळा साम 46 वर्स 1 अपूर्वाचे उतार आज आमी वेचून घेवया आनी ह्या आदारा वयर आमी आयचो दीस आमी आराम करया. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ. देवच आमचो आसरो. देवच आमचो आसरो. देव आमचो आसरो. देव आमचो आसरो. आयच्या दिसा आमकां ताचो आदार जाय कित्याक तो आमचो आसरो. आज तो आमकां आसरो दिवंक शकता. तो आमचे बळ. तो आमचे बळ. कश्ट आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. सदांच तयार. आज कितले कश्ट येवं दी अकंत येवं दी खावचेण येवं दी भिरांत येवं दी आमकां आदार दिवंक तो सदां तयार आसा. तो सदां तयार आसा. म्हणजे म्हाका न्हू सुमार दिसां पयलीं घडीत घडले अशें की एक भाव बायकार वता आसतना बायक स्किड जालें. बायक स्किड जाल्यार पडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भावाच्या आंगांतल्यान रगत आयलें आनी थोडीं जाणां त्या सुवातेर पळोवन आसलीं. कोणूच त्या सुवातेर रगत आयिल्ल्या कारणा खातीर कोणूच त्या सुवातेर येवना. आनी हो भाव सदांच मागणें पळयतलो. आनी हो भावान इतलेंच म्हणलें की साम 121 वर्स 1 ताणें बाहेर तेडे मागणें आसलें हांव कोणाच्या पातयेवन वचो पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारले खंय तो येता म्हजो आदार. सर्वेस परत हांव येता म्हजो आदार. सर्वेस परत येता म्हजो आदार. साम 121 सांगून मुग्दोंच्या पयले पुलिसाची जीप आयली आनी ताका उबें केलें. पळयता आसतना कांयच जावना. एक ल्हानसो गाय जालो. ते ल्हानशे गाय शिरेच्या सायडीर आसल्या कारणातीर रगत उसारले शिवाय कांयच जावना. म्हणजे मोगाचें न्हू. आनी त्या भावान म्हणलें एक घडीत गी ब्रदर पुलिसांनी पुसलें आंग आनी पळयता आसतना एक ल्हानसो गाय तो दिसूंक दिसना. रगत मात भरपूर आयलें. रगत पळयल्या तक्षण सगळो लोक कोणीय म्हज्या लागीं येवनात जाल्यार देवान आपल्या दुतांक म्हज्या लागीं पाठयलें. म्हणजे मोगाचें न्हू देवाचे उतार तुमचे जिबेर आसूंक जाय. त्या खातीर मनशां हांवें दाळारी देवाचे उतार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत तो पडल्या तक्षण रगत पुरो हातान रगत हातार पुरा वळटा आनी तक्षण तो म्हणूंक लागलो की ताणें चिंतलें की तकली फुटली की कितें जालें कितेंच कळीत ना ताका कितें जालें म्हणून घडये भितर एका क्षणा भितर कितें ह्या अवघडान कितें जालें म्हण ताका कळीत ना. आनी तो म्हणूंक लागलो की हांव पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तो येता म्हजो आदार. खंय तो येता म्हजो आदार. लोक पळयता लोक पळयता पयसतावन आनी वेतात कोणी तेज्या लागीं येनात. खंय तो येता म्हजो आदार. तितलें सांगून मुक्त आसतना ताचो आदार देवान ताच्या आदाराक धाडले त्या पुलिसांक. म्हज्या मोगाचें न्हू देव विस्वासी. देवाक वळखून घेया. त्या खातीर म्हणचे की देवाचे तुमचे जिबेर आसूं दी.
कष्ट आकांताच्या वेळा आज म्हणटा साम 46:1 पळय बापूर भाई म्हणटा देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ. त्या फलिसा आसऱ्याक देवान धाडले, ताका बळ मेळ्ळें, उबे रावंक सकत मेळ्ळी, कावचिनी भिरांत पयस केली. परतून पळय म्हणटा कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. कष्ट आकांताच्या वेळार ते जिवीत अकंत खंय तकली फुटली गी ना, खंय कुडीचे पिशो डॅमेज जाले गी, अकंत एक्सिडेंट द्वारे कितें जालें म्हणलें अकंत. ह्या अकंताच्या वेळार देवान ताका राखून व्हेलें. कांयच नासतना एक ल्हानशें बँडेज मारलें जालें, तो आपल्या वावरा परतून गेलो. म्हज्या मगाचेर तसलो देव आमचो जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया, नमस्कार करया, आराधन करया. ह्या गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया आनी म्हणया वेळा तुझो सोम्या नियाळता, तुझे तुझे सोम्या वागणता, तुझो सोम्या नियाळटा, तुझो सोम्या नियाळता, तुझे सोम्या वागणता, तुझे सोम्या वागणता. वैभव तुझो हांव सदां गाजयता, हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. वैभव तुझो हांव सदां गाजयता, हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. तुझो सुम्या नियाळता, तुझे सोम्या वागणता, तुझो सोम्या नियाळटा, तुझो सोम्या नियाळटा, तुझे सोम्या वागणता, तुझे सोम्या वागणता. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना ताका आमी दिनवासया आनी हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकून ताका आमी स्तुती करया. म्हजें नांव केविन नियल डिसोजा, हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजें साक्ष दिवंक कशें येता. 3 म्हयने कंटिन्यू शेल ताप कोंकली आहले, कितले वखद दिलेरी मुझे बुबू गुण जायनातले. म्हजी मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडले. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले. ती कीर्तन 121 वर्सेस 7, कीर्तन 41 वर्सेस 3 आम्ही ते सदांच रिपीट करनारले. आता हांव गुण जाल्ला. थँक्यू जीजस, थँक्यू मामा मेरी, थँक्यू ब्रदर प्रकाश. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव स्टेला, हांव बॉम्बेतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या सर्वेस्पराक अर्घ दितां. ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर. अर्घा सोम्या, महिमा सोम्या, वंदन सोम्या, हालेलुया हालेलुया. थोडे दिसा पयले म्हज्या कुडीक अलर्जी जाल्ले. हांवें म्हजे कडेन आशिल्लें लोशन लायिल्लें, तांतू बरें जावना. मागीर हांवें डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टराचें वखद केलें, पूण म्हजी अलर्जी वाडीत चल्ली. हांव 3 वरांचें मागणें म्हज्या कामा कडेन कंप्युटरार पळयतां. ह्या सक्रामेंत वयर उबारतना हांवें बावार्थान सक्रामेंताक हात लायलो. म्हजो हात लायिल्लो हात हांवें म्हज्या अलर्जीच्या जाग्यार लायलो. देवाक जावं महिमा. 3 दिसां भितर म्हजी अलर्जी बरी जाली. आतां अलर्जी जाल्ल्या जाग्यार डाग समेत ना. पयले भशेनच म्हजे आंगाची कूड आसली तशेंच आसा. इतल्या अजापा केल्ल्या म्हज्या सोम्या देवाक हांव काळजाच्या गुंड्यार जावन अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू, वगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टीम आनी सर्व ह्या जगांक हांव बरें मागतां. हालेलुया आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा साम चॅप्टर 46 वर्स 1 to 7 आपूर बायन आमी सांगाता मेळून म्हणया गी. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपास जाल्यार, दोंगर दर्याचे गुंड्यान पडटीत जाल्यार, दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यार, आनी ताचे उसांबळेन दोंगर तरतरतीत जाल्यार, आमी भियोंची नाव. दरबाराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाका बसो देव आमचे कोठे. एक न्हंय आसा तिचे फाटे देवाच्या शहरात. परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटा. देव शारांत आसा ते हालचे ना.
दीस उदेताना देव त्याच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवट दंडळतात, ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी दळभराच्या सर्वेस्पर आमच्या सगळ्यांचा. जाका बसो देव आमचे कोटे, जाका बसो देव आमचे कोटे. आज प्रत्येक तरा उतार म्हणटागी दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सगळ्यांचा. जाका बसो देव आमचे कोटे, आमचे कोटे. हे शनिवाराचो दिसा देवच तुझे कोटे जावन रावतालो. तुजी खंयची वस्त कोणें हाडाप करून वचूंक जावचें ना. देव एक बाउंड्री जावन रावतालो, बाउंड्री कोटे जावन रावतालो. त्या खातीर आज तसल्या देवाचेर पातयेवन हो शनिवाराचो दीस आमी आराम करया आनी म्हणया म्हज्या देवा हो दीस तुज्या नांवाचेर पातयेवन हांव आराम करता. तूं म्हज्या आदाराक घे. कश्ट आकांताच्या वेळार म्हाका राखोवंक आनी निवारूंक म्हज्या सांगाता तूं राव म्हणून आयचो दीस आमी आराम करता आसतना परत ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव मेलिशा सल्डाना. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव फाटल्या 2 म्हयन्यां थावन दुबयंत काम सोदून आसली. हांव 1 वर्सा थावन डिवायन मर्सी मागण्या जमतेंत सकाळीं, दनपारां आनी सांजेर भाग घेतिल्ली. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें म्हाका काम मेळचे खातीर मागूंक. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 121 वर्सेस 2 and 3, साम 91 वर्स 15, फिलिपियन्स 4 वर्स 6 and जोब 8 वर्स 7. हांव सदांनीच हें देवाचें उतर बरवशान रिपीट करनासली. अशें आसता चिंतिनातले घडये म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. इतलें बरें काम म्हज्या जिवितांत फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव कालसन थावन अर्गां दितां. तशेंच दीस रात म्हणल्या बरी सर्वां खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश, ताच्या कुटुंबाक आनी तांच्या टिमाक देवाची भरपूर आशिर्वादां आनी बेसावां मेळोवन दीत म्हणून मागतां. थँक यू जेजस, लव यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हांव मँगलोर थावन उलयतां. पयल्यान पयलें म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां म्हाका दिल्ल्या सर उपकारा खातीर. हांव हे मागणें 9 म्हयन्यां थावन आयकतां. हे मागणें म्हज्या भयणीन म्हाका दिलें. म्हज्या पुताक भायल्या गांवांक वचूंक कांय मोन नासलें. हांवें हे मागण्यार दवरलें आनी हर एक फावटी मागताना हांव ताच्या खातीर मागतालें. मागणें आयकून 2 म्हयने जाताना तो म्हणलो, मम्मी हांव भायल्या गांवांक वयता, पेपरां रेडी करया म्हूण. हांवें धन्या देवाक अर्गां दिलें. आतां पेपरां रेडी जावन आसतनाच ताजें इल्लें पुलीस क्लियरन्साचें इल्लें प्रॉब्लम जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका बायबलाचे वर्स धाडले. हांव आनी म्हजें अंदू हर एक पटीन तें सांगूनच आसल्या. 2 म्हयने जायचे जाल्यार तेंय क्लियर जालें. आतां पेपरां रेडी जावन आसात. हांव धन्या देवाक इतलें सकट उपकार केल्ल्याक हांव अर्गां आनी होगलाप दितां. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटां ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या पंगडाक आनी ताज्या कुटुंबाक देवाची दराळ आशिर्वादां मागता हांव. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जेजस. ह्या सकाळच्या वेळार मोठव्या नियाळाक आमी या प्रत्येक तरान आज देवाच्या उतराचेर पूर्ण आमी पातयेवन घेवया. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 9 to 18 हे घडी पळय. आमी जेजू मोरी मगदलेनाक दिश्टी पडटा. आयतारा सकाळी भोव पंत्यार जिवंत उठलेलो जेजू पयलो मोरी मगदलेनाक दिश्टी पडलो. तिचे तावन 7 देंवसार ताणें धांवडायले. एका टायमार तिचे तावन 7 देंवसार धांवडायल्या मोरी मगदलेनाक आयतारा सकाळी फांत्या वेळार जेजू दिश्टीक पडटा. ओडीदा तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्यांक सांगली. तवळ ते खंतीन रुदान करून आसले. वर्स 11 तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टी पडला म्हणून तिणें सांगलें. तांणी सत मानलें ना. वर्स 12 उपरांत तांचे भितरल्या दोगांक ते नाडाक सांगाता चलोवन वेतना पारकी रुपार तो दिश्टीक पडलो. वर्स 13 तांणी वचून हेरांक खबर दिली पूण तांचे कोणी सत मानलें ना. वर्स 14 शेवटी ते 11 जाणां शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडलो आनी तांचे बेविस्वास आनी काळजाचे दारुणे पसून तांकां तो दुर्सालो. कित्याक तो जिवंत उठला उपरांत तांकां पळयल्ल्यांक ते पातयेल्ले नात. वर्स 15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणलो संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर रसनाक शुभ वार्ता परगटणी करा. वर्स 16
जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडटलें. वर्स 17 सत म्हणटल्याक असल्या असर्याची पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते देवसार धांवडायतले, नव्या भासांनी उलयतले. वर्स 19 सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलें वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बादाक जावचे ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचें जेजू त्या स्व दिश्टी पडल्यार थोड्या जाणां सिसांक सत मानूंक जालें ना, सत मानूंक जालें ना. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान वळी आमकां 14 म्हणटागी पळय दिश्टी पडला आनी तांच्या बेविस्वासा आनी काळजाच्या दारुण्या पासत तांकां तो दुर्सालो. जायते पटी आमी इतले अजापा पळयल्यार आमकां कळीत आसा, एक्झॅक्टली कळीत आसा. Psalm 121 आमकां आदार देवातावन मात्र खंयच्याय मनशातावन ना, एक्झॅक्टली कळीत आसा जाल्यार त्या सुवातेर आमी बावार्थ कांसयना, बावार्थ कांसयना. आनी कोणेय सांगला वस्तूचेर पयर एकलो म्हणटालो ब्रदर म्हजे उण्यान उणें एक 70 lakhs लॉन रिणार हांव सांपडलां. कारण म्हणल्यार हांवें खंयच्या एक वस्तूंत पयशे चड जाता आनी कितें म्हणटा तो बरी इंट्रस्ट मेळटा म्हण घाल्ले, पुरा बुडोवन गेले ब्रदर, पुरा बुडोवन गेले. कांयच ना आमच्याले दुसरो होप आसचो ना. आतां कितें करचें म्हूण कळीत ना. इल्लें एक्स्ट्रा मेळटा म्हूण चिंतलें. म्हजें न्ही म्हज्या कुटुंबाचे सैरेदाराचे सगळे आरोन थंय घाले. म्हज्या मोगाचें आमी थोड्या फुडें कालपां आनी वस्तूचेर पाती येता. हांव आज म्हज्या मोगाचें आज देवाचें आमकां क्लियरली म्हणटा पळया जायते म्हण आमकां कळीत आसा जेजूस आमचो सोमी आनी सडवंदा ताचे द्वारी मात्र आमकां बरेंपण बेसांवां आशिर्वादां ताचे द्वार मात्र आज आमकां आदार मेळोवंक शकता. Psalm 46 verse 1 आतांच वाचते परतून एकडी आमी वाचया. Psalm 46 verse 1 बापूर बायन त्या सुवातेर देवाचे उतार आमकां म्हणटा की पळय बापूर बायन त्या सुवातेर म्हणटा वाचया. देवांचो आसरो आनी आमचे बोळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच त्या खातीर कितेंय करता ताचो आदार घेया. खंय इन्वेस्टमेंट करता आसतना, खंयचो बिजनेस घालता आसतना, सैरीक सोदूंक वता आसतना आनी जावं फुरो आयचो दीस तुमी आराम करता आसतना देवा तुजो आदार म्हाका जाय. ह्या संवसाराच्या बुलोवण्यान बेविस्वासपणां सांपडन म्हजें काळीज दारूण करण तुजे तोंड पयस वचना शे. ह्या संवसाराच्या काल्पनिकांनी बुलोवन हांव ताच्या पासान पडोवन म्हजी जिबीत पाड करिना शे. आयच्या दिसा म्हाका सांबाळून व्हर खंडी जावन म्हज्या मोगाचें तो देव तुमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर परत पळया वर्स 17 म्हणटा की सत म्हणटले असल्या असरेची पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते देवसा सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले. वर्स 18 सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंच वीक बी ते पियाती जाल्यार तांकां ते बादाक जावचे आनी पिडेस्ताचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. तांकां ते कितले दिसा कितले लोकांचे हांवें टेस्टिमनी आयकलां भुरग्यांचे तकले हात दवर मागले ती भुरगीं बरी जालीत. आवय बापायन खंय धांव नाकात, खंय धांवचे नाका. आज म्हणजे पावर आनी अथॉरिटी Jeremiah chapter 1 verse 10 Jeremiah chapter 1 verse 10 प्रत्येक तर पावर आनी अथॉरिटी तुमकां जण एकल्यांक जेजून दिला. त्या खातीर 17 वेळी पळय 18 वेळी म्हणटा सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसले वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बादाक जावचे ना. तुमकां बादाक जावचेच ना कित्याक देव तुमच्या पक्षान आसा. त्या सुमया सांगता रावया कितेंय जावं दी आमकां आन्सर मेळूं दी मेळा नासतना वचूं दी. सोम्या हांव तुजे तोंड मेकळें जायना, तुजे तोंड पयस रावना कित्याक तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो सर्वस्व. वाचया हुमटूंक आनी मोडूंक नास करूंक आनी विबाडूंक नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. आज हांव तुका तुज्या घराचेर जाग्याचेर कोणें कितें म्हणल्या वस्तूचेर कितल्या लोकांनी म्हाका असली टेस्टिमनी दिल्ली की म्हज्या मोगाचें जागो विकीचे म्हण कोणें कोणें सांगलें. आज त्याच जाग्यार आमी उदारगते पावलां, त्याच जाग्यार आमी उदारगते पावलां कित्याक ओन्ली देवाचे उतार आमी रिपीट केल्ले. त्या खातीर देवाचे उतार आमच्या जिबेच्या तकल्यार आसूं दी. हे भाव म्हज्या मोगाचें पडलो आनी देवाचे उतार ताणें रिपीट केले. त्या खातीर आमी म्हणलें की एटलिस्ट हर एक दिसा एक उतार आमच्या जिबेर आमी रिपीट करून दवरून आमच्या मोतीर ते उडास व्हरून बायहाट उरोवंक जाय. बायहाट
केदे वेळार संकश्ट पडल्या वेळार त्या वेळार देव आमकां राखोन वेता. लास्ट सुमार एक 10 म्हयन्या पयलीं एका भयणीन टेस्टमनी दिल्ली. अर्जंट ते आपलो पुताड विस्काला वेता आसतना ओड सांगो आसलो की ते बायस्कीट जावन प्रॉब्लेम जावन पडच्या सुवातेर त्या सांग्यात हांव सकयल पडच्या सुवातेर तिणें देवाची उतर रिपीट केलें साम 121. म्हणजे मग कितले लोकांची घडिता हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक देव आमचे कित्याक ही टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता म्हळ्यार देव हर एक दीस आमच्या आदाराक आसा. म्हणजे प्रॅक्टिकली आमी देवाक अनुभव करूंक जाय. आमच्या सोम्याक अनुभव करूंक जाय. सडवंदर अनुभव करूंक जाय. परतून जेरोमिया चॅप्टर 1:10 बो आपुरब्यान परतून एक वाचची आमी कित्याक म्हळ्यार उतार आमकां बो आपुरब्यान म्हणटा की आज तुमकां ताणें अधिकार दिला. केदळा ताच्या सांगता भाग्यवनपणान जियोंक जाय. ताच्या सांगता पवित्रपणान जियोंक जाय. ताची उतरां आमचे थंय आसूंक जाय. आमी ताचे थंय आसूंक जाय. तेन्ना यथेश्ट फळ दिवंक तुमी सकतल्यात. वाची हुमटूंक आनी मोडूंक हुमटूंक आनी मोडूंक नाश करूंक आनी विबाडूंक नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. अधिकार आज जेजू तुमकां जण एकल्या सनवाराच्या दिसा तोच अधिकार तुमकां फावो करता. तो अधिकार घेवन ते सुम्या सांगता एक जावन रावया. खंयची सकत आज तुमच्या घरांत खंयच्या राती भिरांत सांफर अस्कत असमाधान आसा. सांफर घरांत उत्सांबाळे झगडे बरो एक हात वयर भरून एक 10, 20, 25, 50 पटी आमरी जावंक आनी एक देवाची उतर रिपीट कर मागा. खंयची सकत त्या जाग्यार आसूंक सका. देवाची उतरां द्वारी सगळे सांगळो फळाफळ घेवन धांवताली. त्या खातीर म्हज्या तेर्स कित्याक सांजेचो तेर्स करचे हांव तुमकां आनी पटी सांगता. हर एक उतार आसा बायबलाचे त्या तेर्सां. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमरीचो वेळ 7 वरां म्हणटात आमी त्या तेर्स करून सुरू करता. म्हळ्यार देवाचे उतार आमी वाचूंक सुरू करता. तेर्स म्हळ्यार देवाचे उतार वाचूंक सुरू. नामान मोरये देवदुतार म्हणलें उतार जावन आसा. आनी फुडें हांव बऱ्या अपुरब्यान तुमकां एक्सप्लेन करता. त्या खातीर तेर्स बायबलो बायलो न्हय बायबलो भितरलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हर एक दिसा पयले तर आमच्या पुर्वजांनी वाचूंक बादशाह कारण कितें म्हळ्यार तांणी सुमार 50 पटी देवाची उतार रिपीट केलें. नामान बरये त्या खातीर कुटुंबां बांदून आसली. आज आमच्या कुटुंबांनी कितल्या कुटुंबांनी तेर्स ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आनी पटी हांव बऱ्या अपुरब्यान सांगता गीता म्हळ्यार आमी अपुरब्यान देवाची उतर रिपीट करया. देवाची उतरां थंय जियोवया. देवाची उतरां थंय बळवंत जावया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू हे सकाळचे वेळा आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर. सगळ्या संकळेतावन अडकळेतावन उण्या पडत आमकां सुटकाला भय. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तणीर आसा लास्ट स्टेजीर आसा कठीण पिड्यान वळवळटात धन्या तांचेर काकूत कर. तुज्या रक्तान नितळ कर बरी भलायकी तांकां फावो कर जेजू. आज पयणार वचूंक आसा तांकां राख आनी सांबाळ. आज कोणी कामाच्या सोदण्यार आसा पयले आसा कामाक वचून चिंतात इंटरव्यू आसा तांकां राखून व्हर जेजू. जेजू आज कोणाची एग्जामी आसा सोम्या तांकां राखून व्हर जेजू. तुजी दैवी सकत तांच्या जिवितान वळोवन दी. आज खंयचेय कार्य कोणाच्या घरात चलोन आसा त्या कार्याचेर आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर जेजू. सोम्या आयचो दीस जण एकलो आमचो फळादीक कर जेजू. कोणी आज एडमीट जावचेर आसात कोणाकी आज डिलिव्हरीची डेट दिला कोणाचें ऑपरेशन आसा जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान नितळ कर. तूं आमच्या सांगाता राव. तुजी दैवीक सकत अनुभव करची सकृपा आज आमकां फावो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू परत एक फुडें हांव तुमच्या मुखार दवरता की आयतारा दीस फाल्यां 2:45 आमच्या ह्या युट्यूबान टेस्टमनी आसतली. 3 o'clock एक्झॅक्टली पवित्र सक्रामेंत दवन आराधना दैवीक तेच ते जाल्ल्या तक्षण मिसाचें बलिदान आसतलें. फेस्त जाल्ल्या कारणा खातीर परतून म्हणटा की आमच्या फिरगेचेर आमी मिसाक वचूंकूच जाय. मागीर टायम आसतना मात्र हांगा मिसाक जॉयन जाया. देन परत 3 वरांच्या उपरांतल्या नाजाल्यार तुमी 3 वरांच्या दैवीक काकुतीक जॉयन जाया. दैवीक काकुतीक जॉयन जाया. आराधना जॉयन जाया. कित्याक म्हळ्यार आमकां आतां लॉकडावन उक्तें जाला त्या खातीर मीस इम्पॉर्टंट जावन आसा. एवकुरीस घेवंच वर्तें जावन आसा. हे भाग आमकां मेळ्ळा देवाक अर्घा दिया. उंड्याचेर उपारलो जेजू आमच्या काळजांत येवंक आशेता. त्या खातीर शेनवारा सांजेर आयतारा सांजेर खंय तुमच्या इगर्जे मीस आसा वचूंकूच जाय. वचून मिसाच्या बलिदानाक भाग घेया. एकूटाम जावन मिसाच्या बलिदानाक भाग घेया. मागीर आनीक देन परत एक मीस आयकय कांय प्रॉब्लम्स ना. कित्याक मीस आयकले इतल्या बरी
थंयसर 3 तावन दैविक तेच पवित्र सक्रामेंत सांगाता त्या खातीर म्हणजे चुकाय नासतना फेस्ताच्या दिसा फलां दैवीक काकूत जण एकले अनुभव करया सोमारा दीस म्हज्या मोगाच्या देनपार 3 वर 9 मंडळ 33 फेंतेकोस्ताची तयारी जावन 33 एवकरिस्टीक मेरिकल विंगड ह्याच घेवन आज उंड्याच्या रुपार जेजूच्या विशांत चड आनी चड आमकां समजून येता आनी दैवीक तेरसी हर एक देनपार आसतालोच आनी खंडीचार माग्य आमी एकामेका खातीर समेच काकूत सदांच आमी अनुभव करया आमेन. पाराच्या टेस्टमनी आयकूया तर जेजूक आमी अर्घा दिवया. अर्घा जेजू होगळाप जेजू हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजे 2 साक्स दिवंक कशें व्हरतां. हांवें एका म्हयन्या पयलें 2 पिटिशन्स डिवायन मर्सी ग्रुपाक घाल्लीं. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव काम करच्या कंपनींत म्हजी सॅलरी हायक जावन वतली तशें म्हजें प्रमोशनूय ड्यू आसतलें. म्हाका मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांनी ती रिपीट करनासलो आनी सदांनी ती मागतालो. आतां म्हजी सॅलरी हायक जाल्या तशेंच प्रमोशनूय जालां. दुसरे साक्स हांवें म्हज्या ड्रायविंग लायसन्साक एप्लाय केल्लें. त्या टेस्ट बऱ्या रितीन जावन म्हाका आतां ड्रायविंग लायसन्स मेळ्ळा. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां पाठयता आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घा जेजू होगळाप जेजू हालेलुया. Hello, this is Sian, and I want to give a testimony on behalf of my mother, Mrs. Santana. My mother kept repeating Brother Prakash's Bible verses throughout the Lenten season, after which my father has finally found a job after quite some time. My mother also had knee pain for a very long time, which has gotten better now. My mother would like to thank God for all of His blessings and the great things that He has done in our lives. She would also like to thank Brother Prakash and his entire team for all their efforts and for preaching the word marvelously. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. हांव प्लेवी मंगलोर तावन इटेलींत वस्ती करनासच्या म्हज्या भावाची बायलेची साक्ष दिवंक हांव खुशी व्हरतां. कोरोना टायमार तिचें काम गेल्ले निमती ती मस्त बेजारान आसली. तवळ ती ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकून आसली. थोड्या दिसांनी तिका बरें काम देवान फावो केलें देखून हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हज्या घोवाक हृदयान दूख आयली. आमी ताका हॉस्पिटलाक व्हेलें. डॉक्टरान ताका हृदयान ब्लॉक आसा सांगलें. म्हाका मस्त बेन दिसलें. हांवें देवा कडेन मागलें आनी हांवें बायबलाचो वर्ड सांगूंक सुरू केलें. सरीसपर तुजो देव तुज्या मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. आनी जेजू बोळ्या कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. हें मागणें हांव रिपीट करनासलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी कांयच बादाक जायनासतना 3 दिसांनी ताका डिस्चार्ज केलो. आतां तो बरो आसा देखून हांव जेजू काळजांत लावन अर्घां दितां. तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागून आसच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देवाची उतर दिवंक आमचो भावार्थ चड येयल्ल्या पासत देवाक हांव अर्घां दितां. थँक्यू जेजूस. प्रेज द जेजूस. हालेलुया. हांव मंगलोर तावन हांव म्हज्या पप्पाचे टेस्टमनी दिवंक येता. म्हजो पप्पा डेयली पिवन आसलो. आमच्या घरा समाधान नासलें. त्या देखून नोव्हेंबरान ब्रदराक मेसेज केली. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते डेयली रिपीट करनासल्या. आतां म्हजो पप्पा पिवन सोड 2 म्हयने चड जाले. आमच्या खातीर मागल्या ब्रदराक आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूंक. अर्घां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, अर्दां तुका जेजू.